टू फॅमिली. आय होप तुम्ही सगळी बरे आहे आणि आम्ही बरे आहे. अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. सो आयज 24th of June आणि आयज संजावन. सो हॅपी feast of John the Baptist and we were संजावन टू एवरीवन. ओके, आयज जायत लोक रेन डान्सा बीन खंय प्रोग्रामा वयताय आनी आमी वचपाले बाबा लागून. आनी म्हाका दिसता म्हज्या लायफान हांव खाली एकू टायम गेलोले काजरा पयलीं. मागीर म्हणटा काजरान लॉकडावन बीन आहलोलें सो खंय वचपाक मेळना. आनी आयज आमगे बाबा गेलो फर्स्ट संजाव. सो हांवें चिंतिलां ताका स्पेशल कितें कोतो लायक पातोळ्यो. हांवें म्हज्या लायफान केन्ना केल्लें पातोळ्यो. सो फर्स्ट टायम हांव कोता बाबा लागून कित्याक तें केलो. सो म्हाका तें खावपाकूय बी चड लायक नाय. सो एक थोडेशें करपाक 10-15 दीस वचयता. आनी दाडान पातोळ्यो पांदे राती रांदलोलो हांवें म्हाका तेन्ना हाडिल्लोलें. ते हांव काय कितें करून तितू बी लायक जायना. काल म्हगे सासूमाईन वांडिल्लो म्हाका हायलो हांवें 2 डिशो. आनी पयर एक दीस मम्मान केलेलो. आनी आयज हांव कोता जे मागीर किसले लायता हितू आनी मागीर दाखयता तुमकां. आनी आतां पयलीं नाल्ल सोलपाक येता आनी सोय कांतून जाय म्हाका. ते कोता बाबा आतां फीट केला आनी ताका न्हिदयला. तो न्हिदोलो म्हणटा आतां काम करपाक लागला. तो ऑलरेडी 10:30 बी जालो हांवें. ओके, 10:30 जालें आनी मागीर रांदपाचें चोवपाचें. रांदपा आयज फ्रेश न्हू. सो मे बी कितें चिकन कितें कोतलें आहा आमगे हाडलोलें फ्रिजान. बाबान दिल्लें इंट्रस्ट तुमकां चिकन करपाक चोयता कितें करपाचें. पयलीं नाल्ल सोलयता आनी सोय काडटा आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके, आनी रातीर तांदूळ फुगो बी घाललेलो हांवें. सिया हांवें नाल्ल हें केलें सोललें आनी हें केलें फोडलें आनी तें आतां हांव सोय काती तांदूळ करता म्हाका. ओके, फ्रेंड्स इथे म्हगे सोय कातून जाली. आनी हेचे तांदूळ हांवें राती फुगोवंक घातलेले ते आतां वॉश करपा जाय. ओके, आनी इल्लेशे फोवूय फुगोवंक घातले हांवें. तेय बी तेजे वांगडा वाटपाचेच जाय. आनी हे सद्या आतां लायट गेलो आहा आनी लायट गेलो म्हणटा करपाचें. आतां सद्या वॉश बीन करून दवरता पयलीं. फ्रेंड्स लायट येयली आनी हांव आतां म्हगे वाटू लागता हेचें. तितून फोव आनी हें मिक्स केलें हांवें आनी थोडेशें. सो फ्रेंड्स लायट येयली आनी हांव आतां म्हगेलें पेस्ट कोता. तितून तांदूळ घातले आनी फोव घातले थोडे आनी दवरले थोडेशें. कित्याक आमगे मिक्सरा जार खंयचें बारकेलेशें. सो एटलीस्ट म्हाका 2-3 पाट वाटपा पडटा तें. तेका लागून हांव पेस्ट कोता लायट आसतनाच. एक पाट लायट गेले जाल्यार मागीर टेंशन मागीर. सो कितें वखतानूच लायट येयलीशी आतां. ओके फ्रेंड्स, हांवें वाटलें पेस्ट केलोचे बारीकसो आनी तें भरपूर जालें दिसता म्हाका. तांदूळ चड व्हड आसता म्हगेलें सो चड जालें. बट आसूं पातोळी पानां आहाय म्हगेले एक्स्ट्रा. तर मोस्टली जाता ती एक्स्ट्रा जातले. आनी 4 न्हू व्हडले कोतलें कित्याक बाबागे 4 months न्हू. सो ताका लागून 4 months जातलो ताका आतां. सो ताका लागून ते करपाचे 4 आनी हें सारको केला हें पेस्ट. आनी हें म्हण तूं मातशें दोता हांव तेन्ना म्हळ्यार आमगे चिकना रेडी कोता. चिकनाक हें मॅरिनेट करून दवरला. मॅरिनेट म्हळ्यार ओली जिंजर गार्लीक पेस्ट लायला आनी सॉल्ट हें गेलां पयलीं रांदपाक कोता. कित्याक 11:30 25 जालीं ताका लागून तें पयलीं कोता. आनी हें म्हण तूं मागीर सोपाचें मागीर कोती. ओके, हांवें चिकन करपाक मसाला बीन काडलो सगलो आनी हांव रेड चिकन कोता विथआउट सोय. ओके, आनी पेस्ट कोता. ओके, म्हगेलें चिकन जालें आनी रायस शिजता. आमी आतां पातोळ्यो करपाक रेडी कोता. हेंचोय पानां ती हांव पयलीं वॉश कोता आनी पासून हांवें ती फ्रिजा. सो त्या हें हाय न्हू ती वॉश कोता. कित्याक न्हू म्हाका आतां कोता बाबागे फोटोशूट करपाक जाय. ओके, ते हांव मागीर सांगता तुमकां. सद्या तें पयलीं वॉश कोता आनी पुसून बीन दवरता. ओके, हेचे वॉश केले ते आतां पुसपा जाय. ट्राय करूं जाय आनी तेन्ना म्हळ्यार हें कोता चून रेडी कोता. म्हगेलें सोय आहा न्हू चून रेडी कोता. हेचे काडलेले. ओके, एक हांडी घेयला. तितून न्हू हांव 1 स्पून पुन्हा वन इल्लेशें न्हू घी घालता.
आणि आता सोय ओके ते सोय आणून तिथे तुम्ही घालतो. आणि गोड ते मातशें मेल्ट जावपा जाय ना. बेटा मातशें कट केल्या मदींच हें फोडल्या मदींच वच म्हाका तें नाल्यार बेगीन मेल्ट जावपाना. तें हांव फोडलो पयलीं. हेची घायलें गोड आनी हें तें मेल्ट जावं पासून मातशें तळशिता. हेचे मग चून रेडी जाला. सारकें ब्लॅक ब्लॅक जावचें तें हांवें ट्रान्सफर केलें हितूनसून आतां हितून. तें आतां थंड करपाक दवरता पयलीं. ओके फ्रेंड्स आमगेलें सगळें रेडी जालें आनी आमी आतां पातोळी करपाक बसताय हेचो आनी दाखयता तुमकां. आनी स्टिमरा मातशें जुगाड करपाक पडला आमकां. बेश्टो स्टिमर आहा तो सारको प्रॉपर कुता येतो ना. सो स्टिमराक वता हांव. ओके आनी दाखयता थंयसून. आनी हें पातोळी पानां आनी हें पीठ तें हॉले करपाक मेळ्ळें आमकां. कित्याक पानां न्हय हेजी पणजा पानां ती एक पडू साला मातशें मेळटो म्हणचे जाल्यार तो आपुणूच बरो वयर आहा अशें करून हात पावना काडपाक. सो पासून हेंच आहा. ओके ओके हांव आतां स्टार्ट कोता करपाक. कितें करून जाता तें कितू वर्सां जालीं शाळेंत केल्लें म्हणून आमी जस्ट हेल्प कोतालें मामा करता जाल्यार खबर ना मातशें दाटू लायलें आसता. हाय कुतेश जायना मुगो ती. सो फ्रेंड्स इथे झाले पातोळी घालून आणि मातशें मॅसी जाले त्यो. ओके आनी आतां ताका स्टिमा स्टीम करपाक दिता. आनी त्या वेळार जे आमगे बाबा रोटा ताका फीड करपाक जाय. तो न्हिदपा येयला आतां बरो रावता थिंगा रॉकिंग चॅराचेर. आनी बारेशे जाले त्यो. ओके ते स्टिमाक घालता आनी मागीर तुमकां स्टिमर भायर केलो गेलो. ओके फ्रेंड्स हे दोळ दवरलेल्यो आतां ते चोयता जाल्यार 5-10 मिनिट्स जाले आसतले. आनी हांव बाबा फीड करपाक गेलोले तो रोटा म्हण. आनी आतां तो न्हिदला फीड केलो ताका. आनी म्हाका दिसता आतां 2 o'clock जाली. 2 o'clock जाली हय. आनी हांव अजून लंच बी कांय केलें ना. सो दाखयता हांचे तर हेजेर घायला स्टिमराक आनी तो बारक्या स्टिमराक करून घायला. आनी ते न्हू तितून जायनासलें सो ताका लागून कट करपाक पडलें. आमकां कट केले त्यो. सो फ्रेंड्स इथे आमी लंच केलो आनी आतां 3 o'clock जालें. हेचो कोता म्हणल्यार आनी आमगे लास्ट उरला ते स्टिमराचे न्हू थोडे थोडे घालपाक पडटाय. 3-4 अशें करून 4 हय. आनी आतां लास्ट हांव उरलो म्हणगेलो आमकां आमची. आनी आतां आमी न्हू बाबा गेलें फोटोशूट कोताय फर्स्ट संजावाचें. ओके आनी हेचें दाखयता आमकां
तेगे टी शर्ट ते आतां तुमकां पता दिश्टी पडटा कित्याक फ्रंट कॅमेरा आहा न्हू माय फर्स्ट सनजावन 2025 आनी हे न्हू ताका तनिशा सिल्वा आमगे सब्सक्रायबर आहा न्हू तेणें दिला ताका प्रिंट करून तेणें दिला रोंपर दिलो तेका हांवें सो मागीर कित्याक रोंपर हाडलो न्हू ते मागीर जायनाय न्हू तांकां ताका लागून बेश्टें वेस्ट कित्याक गिफ्ट दिलो तेका कोणा बार्टिंगा सो ते मागीर बेश्टें हें जाता म्हणून आनी माय फर्स्ट सनजावन सो थँक्यू तनिशा आनी आतां आमी बाबा गेले फोटोशूट करतली आनी हांवें फोटो पोस्ट करतलें ओके तो कित्याक आतां कित्याक करता हेका लागून तो आतां न्हिदकान उठला सो फ्रेश आहा तो खेळपा म्हणून सो म्हाका काडपाक मेळटो न्हू ओके आनी मागीर मुगे पातोळी दाखयता गलो हेची कशी कशी घुंवताय पातोळी दाखयता जापाय लास्ट रावंड आमगे हांगातल्यान सुद्दां भायर सरता सगळीं ओके फ्रेंड्स इथे आमगे बाबागे फोटोशूट बीन करून जालें आनी तो तितून मुडाकूच आहलो असो ओके बट स्टील मेळ्ळे आमकां थोडे थोडे पिक्चर्स तेगेले आनी तो पोतून न्हिदपाक गेलो तेणें आनी न्हिदलो तो आनी उठलोय बी म्हणजे पोतून मातशें कोत न्हिदला आंगार गेलो तितलो न्हिदला आनी उठला दवरलो तेशें आनी अशें ताका न्हावपाक उदक दिलां तेशें आमी सगळीं आयदन बी हातूंक आहलो ती धुयली पातोळ्यो रेडी जाल्याय त्योय दाखयता तुमकां आमगे पातोळ्यो टेस्ट केलं नाही अजून मागीर टेस्ट केलं म्हणटा सांगता तुमकां फर्स्ट टायम केली त्यो हांवें कसली जाल्यार ती आवडटा आतां बाबा न्हावपा जाय ते हें करता उदक तापोवन दवरता उदक आनी मागीर मेळटा तुमकां सांगता बॉल मदाचे गुड इवनिंग फ्रेंड्स थंय आतां 8 o'clock जालें आनी हांव न्हांवलें बी नायस बेगीन न्हांवलें आनी बाबा न्हिदला आतां ताका न्हिदयलो आनी हांव मागीर न्हांवपाक गेलो ओके आनी पातोळ्यो तुमकां जालो मागीर सांगता म्हणून बरें आहलोलें दाडान येयलो न्हू सो ताका टेस्ट करपाक दिलो हांव ताका ओके बरो लागलो मातशें अळणी जालें म्हाकाय बी मातशें अळणी लागली मीठ मातशें कमी पडलो गेलें ओके अदरवायज बरें आहलोलें सगळें आनी बाबागे फर्स्ट सनजावन म्हाका मातशें करपा आहलो आनी आमगे लायफान फर्स्ट टायम हांवें एकल्यान सगळो फूल प्रिपेरेशन हांवें एकल्यान केला फर्स्ट टायम आनी त्या दिसांनी हांवें बाबा लागून केला एक्चुली सांगपाक म्हळ्यार ओके कित्याक तेगे सगळें कितें आहा तें म्हाका स्पेशल करपा जाय उडासा ताका लागून केलें बरें केलो दीस बरें गेलो आनी फोटोज बीन थोडे काडले सनजावाचे आनी तनिशा थँक्यू म्हणपाचो दिता थँक्यू सो मच फॉर द आउटफीट आनी जालें आतां आनी कितें ओके तुमी म्हाका न्हू हें सुद्दां हेअरफॉल भरपूर सगळ्यान सांगलें म्हाका लायक डिलिव्हरी जाली म्हणटरी वयताय म्हणून म्हाका खबर आहलें भरपूर तेका सोल्युशन आहलें मातशें सांगाय म्हाका चड वयताय केसां म्हाका हितून म्हणल्यार म्हाका विचार येता सगळें आनी बाबा केसां वेदून उडीत मागीर आनी वयताय ओके आनी घालू बी भितर आनी दॅट्स इट फॉर टुडे आनी आय होप तुमकां आमगे हो व्लॉग लायक जातलो देन प्लीज टू लायक शेअर एंड सब्सक्रायब टू आवर चॅनल आनी आमकां तुमगे सदां मागण्यांत दवराय आनी आमी तुमचे दवरताय आनी बाबाचे पासत सदां मागय तुमी ओके या दॅट्स इट टिल देन गुड नायट एंड वासो बाय